फक्त एक आमचे 17-18 ह्या हातून टॅक्स माफ जावना. आमी ऑलरेडी लेटर दिल्लें, पूण आमी मुख्यमंत्र्याक आनी तेचे सहकारी सगळ्यांक आमदार मंत्र्यांक मायनी वाठारांतल्या एक विनंती करता की 17-18 जो उरला, कारण 18, 19, 19, 20 तुमी परत दिलो, पूण 17-18 उरला ना जाल्यार बंद आशिल्ले सुद्दां गाडयांक स्क्रॅप करपा जाल्यार 17-18 टॅक्स भरचो पडटा. ज्यो गाडयो बंदच आसा तांकां कितें तरी खंयच्यान तरी कॅबिनेटान घेवन कितें तरी करून जे बंद आसा त्या गाडयांक 17-18 टॅक्स एक्झॅम्पशन दिवचें. आनी जें आतां एक्झॅम्पशन दिलां तें ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टरान विनंती करता की ताणें जें माफ केलां तें सारकें सिस्टमान घालचें. काही कडेन पेनल्टी घेता, काही कडेन घेना, काही कडेन सांगता टॅक्स एक्झॅम्पशन तुका आपूण 30 मार्चाक स्टॅम्प मारून दितलो. ही चुकीची गोश्ट आहा. जर कोण टॅक्स बूक आतां भितर दिता जाल्यार ताका स्टॅम्प मारून दिवचो. जर तेणी स्टॅम्प रिलॅक्सेशन घेवन, टॅक्स रिलॅक्सेशन घेवन जर गाडी चलयल्या जाल्यार ताका जाता तितली मॅक्झिमम फायन मारून तेजी गाडी सस्पेंड सुद्दां केल्यार जाता. कारण 4-5 लोकांक लागून सगळ्या ट्रक ओनरांक त्रास करचे न्ही ह्या डिपार्टमेंटान. आमी जो टॅक्स भरता, रोड टॅक्स, हो टॅक्स आमी जो भरता तो एडवान्स भरता, वर्साचो टॅक्स एडवान्स भरता. तो टॅक्स खातीर आयज आमकां रिलीफ दिला. ज्यो गाडयो आमच्यो बंद आसल्या कारणान आमकां टॅक्स रिलीफ दिला. पण टॅक्स जो रिलीफ दिला हेजेर आमी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवान आयजूच मिटींग घेतल्या. कारण तो कशा पद्दतीन दिला, आमी जो मागला कितें आनी आमकां कशा पद्दतीन तो टॅक्स दिला तेजेर आमी आयज मिटींग घेतली. आनी हेज्या पयलीं आमचे ट्रक मेंबरांनी टॅक्स भरपाक गेले. कांय कडेन 19-20 जो टॅक्स आसा तो 6 म्हयन्याचो भरपाचो. कांय आरटीओ ऑफिसान विदावट पेनल्टी घेतलो डायरेक्ट 6 म्हयन्याचो, आनी कांय ऑफिसान वीथ पेनल्टी घेतलो. म्हणटकीर हांव आमच्या ट्रक भावांक सांगूंक सोदतां की जो पर्यंत नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा जी काम करता सरकाराच्या बद्दल तुमकां लागून, ट्रकवाल्यांक लागून आमी ट्रक भावाक लागून जें आमी काम करता तेजें टोटल आमकां जो पर्यंत जें कितें सरकारान दिलां आनी आमी जो पर्यंत तेजी स्टडी करिना तो पर्यंत तुमी वचून खंयच्याच कार्याक एडमीट जावं नाका. आमी जेन्ना सगळी स्टडी करून जेन्ना आमी मिटींग घेतली नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा आनी जें आमी तुमकां सांगतले त्या पद्दतीन या आमी सगळे.